सर्वाला पयर रावताले तांकां आमी हेंका हे बसले हांगा त्या त्या फाटल्या तोंड दाखय म्हणून सांग तोंडार त्या धरता तोंड दाखय हे तोंडा लावपा तेंगेले ते मागीर पळोवया हें घे हें गेले तो ए फाटलो सारको दाखय मरे तोंड हेजी बिर्याणी ड्रायव्हरामध्ये दोर आहे वो कौन सा मांस है? हाँ ये दिखा ये क्या है? नहीं उसमें आपको दिखाओ निकाल के कहाँ से दिखाओ चिकन कुरमा निकालो ऐसा तंगड़ी तंगड़ी कुछ ऐसा ये तुम गांव में जब फेंकता है उनको बास नहीं आता है आपको आता है हड्डी हाँ किसका हड्डी मुर्गी का हाँ और ये क्या है और ये सबसे कैसा वाटा कैसा डाला अभी ये वाटा कैसा डाला बेचने को आया ना तुम बेचने को नहीं आया क्यों लाया वो हमको ड्राइवर लेके आया इधर हाँ उड़ाने के लिए हाँ हाँ हम लोग मना कर दिया हम लोग नहीं जाएगा हाँ आज ही फांस आया हम हाँ दूसरा दिन दूसरा आदमी ना साहेब गाडी आमची साहेब सॉरी साहेब आम्ही किती राग आम देवा प्रॉब्लेम राग गेले साहेब आमको तुमको वाईट सर ते गाडी व्हरतो आम्ही ना म्हणलं आम गाडी हलपा दिवपा नाकी साहेब देवा फ्रेंड साहेब ते मास उडोवप आणि ते पिशवेल किती साहेब आमको बरं ना आम्ही साहेब गाडी हलवा दिवपा ना सॉरी साहेब हांव तुका सॉरी म्हणलं साहेब पण ते अशें केलं साहेब तुका बरें साहेब किती केलं ते बरें साहेब तुका वाईट हा त्यांनी त्या खंयसा उडेल तितल्या बरोवन व्हरोन येता आता 3 महिने झाले या किती घालता या वेस्ट सगळं हडहडू आमच्या घराकडे घालतात आम्ही रावपाच्या दुयेसान मरपाचे आमगे भुरगीं बाळ आसा आम्ही किती करपाचे सगळं घाणीन रावपा थंय ना थंय घराकडे आमगेल्या जेवणान खाणा सुद्धा वास येता किती हाडले जेन्ना तुम्ही धरले ते किती हाडले सगळे हे कोंबड्याची बिया भितरली ते आतकोडे बितकोडे पाया बिया सगळे आसा आणि हाडून सामके भरपूर उस्पण उडयता थंय 8-8 दिसांनी उडयता 8-8 दिसांनी 3 महिने जाले आता आम्ही त्रास काडटाय कोंबड्याचे आतकोडे पाये तशें गायचे कितें कितें मिक्स जें कितें आसा वेस्ट आसा ते तितले हाडून हे NS मायनीचेर भितर उडयता आमच्या गांवांत मदीं उडयता आतां थंयच्यान आतां 100 मिटराचें घर आसा तशेंच आमचे थंयच्या एक सातेरीचें देवूळ आसा ह्या देवळाचे फाटले वटेन सायडीन आमचो कुड्डा जो आसा कुड्ड्याच्या सायडीन हे सगळें हें घातलेलें आसा आनी हे रावपाक जायना असो वास आसा आनी आतां 2 म्हयने जाले आमी तेंची सामकी पाटलाग करतात कशें मेळनासलें रातचे 1-2 अशें येताले पूण आयज सडनली ते कशें देवान तांकां हांगा बेगीन पावयलें म्हणून खबर ना आयज ती आमी गाडी धरलेली आसा पूण हेजेर कडक एक्शन जावपाक जाय हे गाडयेचेर अशी हे पळय वेस्ट हाडून गांवांत भितर घालता हेजेर कडक एक्शन जावपाक जाय आमी PIक आतां फोन मारला पोलिसी हांगा पावल्ले आसा आनी पोलिसीन सांगलां आमी जाता तितले हेजेर कारवाय करता आनी ते पात्रांवाक हाडपाक लायला आतां खंयच्यान हाडटा बाबी आतां हे खंयच्यान हाडटा तें आजून तेणें सांगलें ना आमकां त्या ड्रायव्हराक धरला तेका 2 लेबर धरल्या पूण आजून तेणें आमकां सांगोना खंयच्यान हाडटा कितें हाडटा तें सांगोना तुम गांवचे लोक सगळे एक जाला कितें डिमांड कितें आसा समजा ना डिमांड आमकां त्या हेका तेजे पात्रांवाक हाडपाक जायो आनी ते पात्रांव येतरी आमी ते सगळे तेका भरपाक लायता भरून आमचो PI एक्शन कितें घेता हेजेर आमकां पळोवपाक जाय नमस्कार आमी सावडे मतदारसंघाचे आंबेउदक आसा आंबेउदका जर तुमी पळयत जाल्यार आयज गांवचो लोक जो आसा तो गांवचो लोक रस्त्यार आसा कारण आसा रस्त्यार येवपाचें नेमकें कारण जर आसा जाल्यार तुमी पळयता जी वेस्ट आसा आनी अशें म्हणटा की गांवचो भावोजी पडलो महागात हे सद्या परिस्थिती जी आसा ती आंबेउदका वयली जाल्ली आसा जो तेंचो भावोजी जो आसा तोच हांगा ड्रायव्हर
आसा आनी तेणी वेस्ट जो आसा तो वेस्ट हाडून गांवांक उडोवपाचो प्रयत्न केला आनी सतत 3 म्हयने जाले हो प्रकार चलता. आतां जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा मोठ्या प्रमाणात वास जो आसा तो घेवपाचे परिस्थिती ना. आतां ताका गाडयांक बसयलो लोकांनी मुद्दम वास घेवपा खातीर आनी तो जेन्ना गांवांक हाडून जेन्ना अशी करून वेस्ट उडयता जी कोंबडेची पाकां आसतलीं डोके आसतले तकले आसतले सगळो वेस्ट जो आसा किंवा बाकीचे मांस जे आसा तेजो वेस्ट वो हांगा गाडयांक हाडून तेणी आम्या उदकार हांगा उडोवपाचो प्रयत्न केला. काही पिशवी ज्यो आसा त्यो उडयल्ले आसा. म्हणटनी असो जेन्ना गांवचोच भावोजी जेन्ना बेदी आसता तेन्ना गांवचें ही तें कोणी चिंतप आसा. आयज गांवचो लोक एक आसा म्हणून आयज लोक रातचे रावल्ले आनी आयज नेमको तो सापडलो आसा. 3 म्हयने तेजे पाळत धरताले की हो कोण येता केन्ना उडयता. पयल्या लास्ट गांवचोच भावजी 9वे वर्सी आयज 9वे वर्स सुरू जाल्लें आसा. 9वे वर्साक ही सुरवात जाल्ली आसा. म्हणून घाण आपल्याच गांवा काडून उडोवप हें कितपत योग्य आसा हे सरासरी जर पळयत जाल्यार अशा ह्या मनशाचेर कारवाई जावपाक जाय अशी प्रत्येक नागरिकाची प्रत्येक ह्या लोकांची हें आसा की हांकां सोडपाक जायना. हेंचे कडक कारवाई जावपाक जाय. जेन्ना घराक सायडीन जेन्ना असो वेस्ट हाडून उडयता तेन्ना रावपाची परिस्थिती आसा काय ना हो एक प्रश्न जो आसा तो निर्माण जाता. म्हणटनी पुलीस येयल्ली आसा आनीक जो ह्या हेजो ओनर आसतलो जे चिकन आसतना कितें तेजी हांगा लोक वाट पळयता. म्हणटनी अशा लोकांचे कडक कारवाई जावपाक जो गांवाक घाण करपाक पळयता आनी जोच गांवचोच भावोजी जावन हें जेन्ना कर्म करता तेन्ना अशा ह्या भावोजीचे कारवाई जावपाकच जाय अशें लोकांचें मत आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे.